दर्शन तुझे आशिव आयल्या सुचे समोर महिमेवंता देवा भक्ती मनान बापा करताव मान तुका आशीर्वादित कर आमका आशीर्वादित कर आमका दर्शन तुझे आशीव आयल्या तुझे समोर महिमेवंता देवा भक्ती मनान बापा करताव मान तुका आशीर्वादित कर आमका आशीर्वादित कर आमका पृथ्वी पासारता मोग तू सोबोरतो हरस तुवे शाश्वत कातैलो पृथ्वी पासारता मोग तू सोबोरतो हरस तुवे शाश्वत कातैलो गायता अर्गा स्तुती उपांडरंगी ताळो संगीते निरंतरी सदा ते निरंतरी दर्शन तुझे आशीव आयल्या तुझे समोर महिमेवंता देवा भक्तीन मनान बापा करताव मान तुका आशीर्वादित कर आमका आशीर्वादित कर आमका गायता मनशाकुळ तुझी महिमा नियाडून बापा तुझे हजर पो गायता मनशाकुळ तुझी महिमा नियाडून बापा तुझे हजर पो बगिया मिलना भरताय तू आनंदा करान निरंतरी करान निरंतरी दर्शन तुझे आशीव आयल्या तुझे समोर महिमेवंता देवा भक्तीन मनान बापा करताव मान तुका आशीर्वादित कर आमका आशीर्वादित कर आमका आनंद पसारू मनुष्या कंसानी शांती समाधान बोरो कुटमानी आनंद पसारू मनुष्या कंसानी शांती समाधान बोरो कुटमानी कुटमा जीवित भरता सदानी संभ्रमान संभ्रम हो निरंतरी संभ्रम हो निरंतरी दर्शन तुझे आशीव आयल्या तुझे समोर महिमेवंता देवा भक्तीन मनान बापा करताव मान तुका आशीर्वादित कर आमका आशीर्वादित कर आमका आशीर्वादित कर आमका आशीर्वादित कर आमका
आमची जबाब आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू आमकां तूं तुजो पवित्र स्पिरीट दिताय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू सोम्या तूं आमकां तुजें जिवीत दिताय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू सोम्या जेजू तूं आमकां तुज्या आशिर्वादांनी भरताय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू सोम्या जेजू तूं आमकां तुजें सल्वासांव दिताय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू सोम्या जेजू तूं आमकां सर दुखींतलें गूण करताय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू सोम्या तूं आमकां तुजें समाधान दिताय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू सोम्या जेजू तूं आमकां आमच्या कश्टान सांबाळताय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू सोम्या आमकां तूं तुजो वर्तो संतोश काळजान भरताय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू जेजू तूं आमकां कश्टां नश्टांत आदार दिताय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू आमच्या कुटुंबांत आमकां सांबाळून व्हरताय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू आमच्या भुरग्यांची मोत उस वाडयताय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू भुरग्यांक शिकोवंक उर्बा दिताय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू परगांतांच्या आमच्या भुरग्यांक तूं सांबाळताय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू तांकां काम करूंक तूं उर्बा दिताय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू तांचें बेंबिरांत पयस करताय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू आमची मोतीची दूख कंत बेजाराय पयस करताय आमी तुका आराधन करता सोम्या जेजू अर्गान तुका सोम्या जेजू अर्गान तुका सोम्या वगलाप तुका सोम्या जेजू वगलाप तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू समर्पण तुका सोम्या जेजू समर्पण तुका सोम्या जेजू आमच्या कुटुंबाचें समर्पण तुका सोम्या जेजू आमच्या समर्पण तुका सोम्या आमच्या घराण्याचें समर्पण तुका सोम्या जेजू आमच्या घराण्याचें समर्पण तुका सोम्या जेजू आमच्या कृषीचें आनी जनवरांचें समर्पण तुका सोम्या जेजू आमच्या कृषीचें आनी जनवरांचें समर्पण तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 रेंजेटा म्हणलें भुरगें ताचो बापूय आपणान आयलो ताचो बापूय फादर सिप्रियानाचो भारी मोगाचो इश्ट दुबाय आयल्या वार ताका आपणान आयलो आनी आपण हाडटाना तो म्हणलो या जो म्हज्या दुयेक कारण जालां म्हूण गुतून बऱ्या कामार ऑफिसांत कामा वचोंक जायना म्हणून कितें जायना म्हळ्यार ताका थोडे पटीन कठीण फाटीन तो दूख येता थोडे पटीन तकलेन दूख आनी सायड तर हातान आनी तकलेन दूख बिलकुल न्हीद पडना जेवंक रुसाना तितल्या नोमणेची पुडा ह्या इतल्या तरणाट्या भुरग्याक 29 वर्सां जालीं मात काजार जावन चोरको भुरगो आसा खरी गजाली पळोवंक घटमूट आसा इतली पुरा पिडा गांठी दूख येदीच्या भुरग्यांक म्हणटाना आमकां एक शॉक जालो मागीर कावन्सिलींग करून ताका हाडलां आमी बसून कावन्सिलींग केलें ताका आनी उलयताना ताचें मूळ सोदून गेलें हांव ही पाळां मस्त गरजेची मूळ सोदून येताना खंय गेलें म्हणून पळयताना ताकाय गोतूना मूळ कितें गे म्हणून आनी मूळ जावन आसलें हें भुरगें शिस्तेचें भुरगें डिसिप्लिन्ड चायल्ड तितली तरबेती दिल्या हाका ह्या भुरग्याचें मोल त्या कंपनींत कितले गी करोड तें बिल्डींग कितल्या मोलाचें गे बिल्डिंगा भितर काम करचें मनशान जाता ह्युमन रिसोर्सीस म्हणटा आमी तांकांय वॅल्युबल ताकाय मोल बांदतात एकलो बरो हुशार इंजिनियर आला जाल्यार ताका 1 कोटी मोल बांदतात कंपनीक ताका दोरखणेचें जाल्यार तितलें मोल वय तशें देखून मोगाचें न्हू आतां ह्या भुरग्यां बारी हुशार मस्त हुशार हें काम आनी बरें करता थंय आनी फाटल्या 3 वर्सां जावन त्या कंपनींत बरें काम करता आनी ताणें प्रमोशन आशेवंक ना विचारूंक ना पूण ताच्यांत आमच्यात भारताचें आमच्यात लागींचें आनी एका गांवचें तें भुरगें काम करता त्याच डिपार्टमेंटान तें इंजिनियरच पूण तें शिस्तेचें भुरगें न्ही एफटी 9:30 वरांचेर येता एफटी 10 वरांचेर येता एफटी लेट करून येता एफटी वेग्गी येता अशें पुरा आनी आयिल्लें भुरगें सगळोच माणकुलें तें दिल्लें काम करिना तें पुराय येराणी करीचें आनी तें घालून करता घडये बॅगांत हात घालून आरसो काडून आरशान पळयता पयलें बिंदी पळयता मागीर हिंदी उलयता मागीर लिपस्टीक घालता अशें कर सगळो दिशी तांदून तूं मागीर त्या ऑफिसराक वचून उलयता ह्या मॅनेजराक वचून उलयता तशें हीं भुरगीं तकले पदां घालून काम करतात
आनी तशें काम करचें त्या ऑफिसांत हें आनी प्रमोशन येताना ह्या ऑफिसरांनी ताका बिंदीक हिंदीक वयर कुरलां ताका प्रमोशन दिलां आनी हाका तीन सोडलां तें पळोवन हाका ऑफिसाचो म्हणूच ना आतां न्हीद पडना हें कितें अशें गे म्हूण त्या ऑफिसरान पळयल्यार जायना आनी ताचो परिणाम जावन न्हीद ना तोंडार रूस ना तकलेंत जावन हातान दूख पाठीन दूख गांठीन दूख काम करूंक जायना पेन्न धरूंक जायना तशें खोली दूख पळया तशें तुमच्या मुखार आनी एक दाखलो दवरता वय बोनेट म्हणलो आमचो चरको बरें शिकोवन हुशार जावन एक नवें कार काणयलां ताणें नवें कार आनी सगळ्यांनी जायत म्हणल्या खातीर ताणें नीली कार काणयलां नीली कार आनी कार काडूचें म्हळ्यार ताका कार काडयला म्हळ्यार व्हडली मायक मिसा कापण व्हरूंक आबाक मिसा कापण व्हरूंक आवयक मिसा कापण व्हरूंक बापायक मिसार सक्कडी कुटुंबाक सांगात मिसा वचोंक ना त्या स्कुटारार एका एकल्याक तोरीचे व्हडली माय स्कुटारार बसना म्हूण मिसत ना मस्त दिसता म्हूण सगळ्यांक मिसाक आशा देखून कार काणयलें आनी कार काडून आनी तो म्हणटा पुरा ट्राफिकाचे रुली पाळटा ड्रायविंगान बार हुशार देणे आसा अशें ड्रायव्ह करून येता आसतना एकलो आयलो कोण एकलो पिसो लेफ्टान तो ओवरटेक करून काराक घश्टून तो गेलो आंगातावन फाटीन मुखार मस नीली काराक लायन पडल्यो वसत कामता घरा येवन देवण जाल्ल्या उपरांत कामता चरको खालें जालें पुता म्हूण म्हणटा ना तें पळय खालें घोस्टोवन गेला काराक घोस्टोवन गेला घोस्टोवन तो गेला आनी पुरो सगळो इतलो आमकां दाखयता पळया बद्दल करून गेला आनी एक तुमच्या मुखार दोरसो दाखलो काडले म्हळ्यार नॉन इटाक एक ताचें सदांच फ्रेंड कोणी ना आदीन थावन शिकतना कॉलेजीन थावन नॉन इटाक एक फ्रेंड बारी हुशार तें चेडूं बारी आनी हाणें काजार जावन येताना जेजू लागीं आपण पांया कडेन म्हणलें जेजू हांव त्या घराक येतां येदोळ म्हणसर म्हणजे मम्मीक हांवें मम्मीचें दूर हांव कोणा कडेन सांगोनान आनी मुखार म्हाका ती आवय सासूमाय आवय तिच्या विशयांत हांवें कोणाकडेच दूर हांव जावं दी कितें जावं दी सांगणाशें दूर हांव सांगणाशें म्हजें थोंड नितळ कर म्हणून जेजू सोमा कोणान गेल्लें भुरग्यान तें आतां 1.5 वर्स जालें एक त्या सासूमाय विरोध उलोवना हांगा थोडी सासूमाय कितली आसतात गो त्या तिची सुणी तशेंच करता कोण ना आतांची भुरगीं बरी सासूमायचे विशयान उलोवंक उलयनात कापी आनी करून दितात पळे पणपळे बाजून दितात परतापळे करून दितात चाडयो सांगिनात हें तितलें बरें भुरगें ती एक सासूमायचे विशयांत सांगणा म्हण आसलें आनी खालीं केलें आनी कोणाक सांगोना ह्या नॉन इटान खालीं केलें म्हळ्यार ताच्या फ्रेंडा कडेन एक दीस सांगलें ताका राग येयलो आतां देंवसार खंयच्यान म्हणी नायवांच्या तो देंवसार तो खंयच्यान म्हणी एक काडून मांयच्या विशयान उलयशें करता आयच्या पळय पयल्या वचपान जॉब पळय जॉबाक ताणें खालीं परत नाडलें देवाक दुरसो म्हणून तशें मांयक दुरसो म्हणून देंवसार नाका नाडलें आनी हाणें खालीं म्हळें नॉन इटान ताच्या फ्रेंडा लागीं तें नांव मागीर सांगता फ्रेंडाचें नांव वय नॉन इटान ताच्या फ्रेंडा कडेन सांगलें खालें म्हळ्यार कितें गो आज बेजार येना साय म्हाका बेजार मस्त बेजार जालें कोणाच्या विशयांत सासूमाय विशयांत कित्याक सांबाळ जाल्यार कुडलें हांव न्हवऱ्याक सांगता तो आनी हांव मम्मीच्या एकावंटार इतले पयशे घालता परती आयली टेबला कडेन आयली जेवण हांव बसून आसली थंय ती म्हणाली बँक हावसान तांपता म्हणाली आनी कितें तिचें पासबूक थंय दवरली आनी ती नानयेक वयता म्हण नानयेक गेली पासबूक हांवें खाल केलो मम्माच्या नांवार आतां कितले पयशे आमी घाल्ले जाल्यार पळया म्हणून उक्तो करतना 0 मात्र ते कोणा ट्रान्सफर केल्यात भयणीच्या पुताक तिच्या दुयेच्या पुताक तिच्या व्हडली धूव आपले ताच्या पुताच्या अकावंटाक पुरा ट्रान्सफर केल्यात आनी ती धूव आनीक धूव जाल्यार तितली ना ही व्हडली धूव मस्त ग्रेस्तां ताचें नांव सांगतना म्हाका इप्टेशन जालें तितली ग्रेस्तां आनी दिल्ले पयशे वट्ट करून ह्या म्हातारेन त्या दुयेच्या पुताक नातवाच्या अकावंटाक व्हरून घालचे पयशे व्हरून घालचे त्या हाका दुखलें हांव इतलें पोट मारना आनी हांव वस्तूर काणयना आनी काण करना इतले पयशे आमी उणें करता न्हवऱ्याचे आनी म्हजे अकावंट काडून मम्मीक आमी हाडून चेक दिवच्यो आनी तिणें व्हरून घालून करचे आनी पुरो ताका ताच्या नांवार केल्यात तो बिजनस खंय कर्मा खंय ताची ताच्या नांवार केल्यान म्हाका मस्त दुखलें म्हाका तिका आज उणू नाका शेळें दिया म्हणून बगलें छाप्पी च्या दिया म्हणून बगली आनी च्याचो पिठो घालच्या बदलाक मिरया पिठो घालया म्हूण जालें वय
आनी बरीं बेंडां आली बेंडां खाण फ्रिजान दवरलीं मार्काट धरलीं कुवाळो रंदलो तिका कुवाळो कोण वचून दी पळोव म्हणून ताचे कडेन चेडवा कडेन सांगलें चेडवान वचून आनी एकल्याडे ते कोणाड सांगना म्हण इतलें विश्वास आसलें खंडीत तें विश्वासघात करना म्हण सांगलें आतां तें नॉनेटाचें फ्रेंडाचें नांव घालूंक तें नानेटो तो वचून थंय साबलो वीक ह्या म्हातारेच्या कारणान गान सोडलें सुण आतां म्हातारी सोबोन एका घंटा भितर एका आतां म्हाताऱ्यां कडेन उलोवचें म्हळ्यार मस्तू कश्ट कित्याक म्हळ्यार सांगता हांव म्हाताऱ्यां कडेन उलोवचें आतां मस्तू कश्ट जाल्यात फॉरेन जावन भुरगीं पुरो आतां मोबायलान दिवन मिनटाक एक फोनां करतात लंडन आल्याचें फोन आयलें ताका म्हळें ताणें पयशे दिले गो आतां वंखयता गो तें सुण म्हणून ताका सांगलें अमेरिकांतावन आयलें कॅनडा आयलें न्यूझिलंडांतावन आयलें आनी बिजीलँडांतावन आयलें थंय तावन हांगा तावन आफ्रिका तावन आनी सक्कडी चारी दुबय आनी पुरा तावन आयलें पुरा कडेन चेडवाचें घातलें आतां हाचे कोणी फोनां करनात कोणी उलयनात नानट्यान वीक जालें पळय आतां त्या विश्वासघात केल्ल्या चेडवा पळयता मुखार मेळटा ताका बसूंक जाता की म्हाका म्हणटा हांवें आनी दूख हात दूख पेंटान दूख बसोंक जायना पाटीन दूख अशें करता हें नॉनेटा पळय विश्वासघात कसो केलो पळया विश्वासघात केलो तशेंच आनी एक तुमकां दाखलो सांगचें जाल्यार नीटा आमचें नीटा हुशार भुरगें सिंगिंगांत हुशार पियानोय खेळटा आनी गिटारी खेळटा नीटा भारी हुशार भुरगें तेचें आनी ताका अशें करून लव मॅरेज जालें मोग करून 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 बरो गावपी बँकान काम करचो एकलो न्हवरो मेळ्ळो भारी हुशार म्हणटा मागीर आवयन कितें सांगलें नाका पुता ना मान तो जायचें म्हूण ताच्या कडेन काजर जालें आतां काजर जाल्या उपरांत हर एक दीस ताण्याक सकयल घालचें म्हाका म्हजो न्हवरो वयर उखलतलो आनी म्हाका वयर वयर व्हरतलो म्हूण चिंतिल्ल्या चेडवाक एक दीस हातून आसलें कालें नासतलें तूं तुजें पॅन कार्ड गुंताना ती म्हातारी गायची शिमटी हालता पळय तशी हालतली म्हूण कालें तूं तूं नासना काम आनी खंय ड्रायव्ह केलें ना तूं थंय लागता हांगा लागता म्हाका बेंच दिसता ताका नाका जेवण खालें बरें कडी केली कालें रांदताय तूं बेळशेल्या बरी जाल्या कडी म्हूण हर एक कडेन ताका खंडन करचें सकयल करचें आनी इन्फिरियर करचें प्रेजन ना म्हणचें कीळ करचें हर एक कडेन लोकां मुखार कीळ करचें त्या न्हवऱ्या पळयतना ताका जिम्मून जाता बक्षी म्हणटना एक नमन जाता ताका पडखाणी दूख कठीण पडखाण दूख पठान दूख आनी गंठीनी आतांच्या बोटाच्या गंठीनी दूख आतां इतले दाखले दिले पळय तुमकां हांवें इतले दिले ही दुखी हांकां बक्षूंक सुलाब गी सांगा पळया जाल्यार बक्षूंक सुलाब न्ही जेजू खालें म्हणटा पळय आतां एफेसकारां बरयल्या पत्रांत एफेसकारां बरयल्या पत्र 6 अध्याय आनी निमाण श्लोक 6 अध्यायांत निमाण श्लोक 30 आनी 2 श्लोक तो खालें म्हणटा पळया तुमी बदलाक एकामेकांती दयाळेन कणवळेन चला एकामेकांती दयाळेन कणवळेन चला क्रिस्तांतय देवान तुमकां बक्षिल्यांत पळया हें एकच कारण आमकां बक्षूंक हें सांगतना कोणी बक्षूंक रेडी आहा त्या भुरग्यांनी पुरो बक्षिल्लें ताका दुखिल्ल्यान हाडे क्रिस्तांतय देवान तुमकां बक्षिल्यांत तेच परी तुमी उदार मनाची जावन एकामेका बक्षिया क्रिस्तान आमकां बक्षिल्यांत हेंच एक कारण शिवाय दुसरें कारण बक्षूंक म्हाकाय जायना तुमकांय जायना कोणाकय जायना बक्षूंक तितलो आमकां दुखता पूण जेजूच्या मोगा विशयांत जेजून खुर्सार आमकां बक्षिलां हें नियाळटना आमकां बक्षूंक जाता आतां आमकां बक्षूंक कित्याक जायना कित्याक कश्ट जातात बक्षूंक जायना कश्ट जातात तरी बक्षूंक आमकां जेजू सांगता कित्याक म्हळ्यार दुखाचीं फळां आमकां ओवर पावर करतात ओवर पावर म्हळ्यार एकल्याक पंदा घालून आनी एकलो बसता पळय तशें ही दुखाचीं फळां भितरली दूख आहा पळय काळजान दूख मोतीन दूख आहा पळय ती दूख ओगेत रावल्यार व्हडली ती फळां सोडटा माड पळय फळां सोडटा पणसारूक पळय घराच्या फावंडेशना भितर फळां सोडटा तशें ही दूख फळां सोडूंक सुरू करता फळां येतात डीप रूट होय ती फळां सोडटा आनी कोडू बगणांचो पोळ दिता कोडू बगणां तांकां पळयतना सोसूंक जायना कोडू बगणां परिपण खाणोवची कोडू बिट्टरनेस कोडू आमचे थंय फळां दिता फळां जाता त्या दाळा बक्षूंक कश्ट तेन्ना 2 फातकांचे वय तेन्ना देवान फातकांचें वजें ववयल्लें खुर्सा पळयतना देवान म्हजें फातकाचें वजें ताणें ववयल्लें तें उडासा घेता
म्हजी पातकाची दूख ताणें काडिल्ली ती दूख ताणें बघून तें नियाळटना कुर्सार नियाळटना जेजून वयलें वजें म्हज्या पातकाचें नियाळटना बोगसूंक आपापी मोण येता वय आनी वय ही पापद होरे बर्डन ऑफ सिन जेजून वोवन म्हजें पातकाचें परिपण सगळें तिरसी लांबळें तें नियाळटना सुलाब जाता पातकांत हांव सोडयलां म्हजी दूख निवारल्या म्हाका हर एका दुखीत हांव गूण केलां हें नियाळटना म्हज्या मोगा पसत जेजून कितलें केलां म्हज्या मोगा पसत जेजून कितलें केलां म्हण चिंतना म्हाका बोगसूंक करपा मेळटा तो बोगसूंक सांगता कित्याक म्हळ्यार ही पातकाची दूख ती पाळां आनी ती कोडसाण म्हजेर कितलो दुश्परिणाम घालता कितल्या हाणावता करता कितली गडबड म्हज्या जिणेंत ती हाडटा कितलें पुरा म्हजी जिणी पिड्ड्यार करता म्हजी जिणी देसवाट करता इंच पाळां आमची जिणी देसवाट करतात त्या भुरग्याच्या दोडल्यांक काम आसलें देसवाट करूंक पळयलें आतां त्या भुरग्याक आमी सांगलें राजिनामे दी तांकां बक्षी तांकां राजिनामे दी तुका देव दिता काम दिता म्हणून मागीर फादराबाण एकल्याक फोन केलें ताच्या इश्टाक इश्ट म्हणालो ताच्या भुरग्यांक फादर पळयता म्हणालो ताच्या कंपनी मॅनेजर उडोवन आतां ताका टीम लिडर केलां हें चोडून टॅलंटेड चेड भुरगे ताका फाव जाल्ल्यान काम मेळ्ळां डब्बल सांबाळ कामां काडटात पळय ताका सांबाळ चड बरें काम मेळ्ळें ताका प्रमोशन जायचें म्हणून देवान तें प्रमोशन दिलें आतां ताजी बोटां सोमारल्यान काम करूंक जाता बोटां बेंड करूंक जायना पेन्न धरूंक जायना चेडून कामता अशें दुखीन आतां कांय दूख आनी ना बक्षिलां ताणें तांकां देवान ताची दूख पुरा दूख काडली वय देखून ही कोडू जेजू कित्याक आमकां बक्षी ही दूख तांकां बक्षी म्हूण सांगता कित्याक म्हळ्यार ही कोडसाण तुमच्या आड्या म्हज्या काळजांत आसली कोडसाण आमच्या तकलेन बरोवली दूख काल करता म्हळ्यार ही पाळां पुरा पाळां भितर वचून कालें करता म्हळ्यार आमचो सत्वा काण सोडटात म्हज्या जिणेची पिड्ड्यार करतात म्हजी जिणी पिड्ड्यार करतात म्हज्या जिणेची देसवाट करतात ह्या हाणावता लेखूंक जायना तितले म्हजे जिणी नाश करतात देखून बक्षिल्यार सगळी समान जाता देखून जेजू सांगता बक्षी म्हणून बक्षिनांतल्या ती दूख तुमकां आमकां लगाड काडटा खंय तें सोम्याक वता ताका कळिता संपूर्ण तो देव तो देखून जेजू सांगता बक्षिया दूख काडा नातल्या ती दूख तुमकां नाश करून सोडटा आज कितलीं कुटुंबां नाश जाल्यांत वती येताना आपुरबायचें घर आमकां वाटेर मेळटा केदोडलो बंगलो एका कालार आतां दोग जाण बाबा झुजतात त्या बंगल्याक पापान म्हाका म्हणलो पापान तुका म्हणलो म्हूण बंगलो पडोवन तांकां आपडचें बरी ना स्टे ऑर्डर आयलां पावसांत नळे पुटोवन येदोडल्यान पोरनें घर पेंटींग केल्लें जाल्यार अमिताभ बच्चन हांगा येवन शुटींग करतालो तोलून गोरू ते खांबे ताचे रंगा आतां मंगा तिखण जालां म्हळ्यार घर पडोवन नोळे पडोवन वणटी कोसलोन ती माती खरगोवन वणटी पडोवन जालां पळय आमचें अशें जातें गी तें माय मोगान बक्षिल्ल्यान जाल्यार जातें गी तें घर उरतें जालें कोडू अणभव कशी दसवाट करता आमकां बंदड्यान घालता आमकां बंधनां लिडटा ते बंदीन घालता बंदड्यान घालता देखून हे सगळें आनी जेजून म्हाका दिल्लें स्वतंत्र अणभव सोडिना देखून मोगाच्यान आमी बक्षी आमची दूख जेजू आतां गूण करता एक घडी बरो आमचो उजवात जेजू थंय आमी विस्तारची जेजू थंय आमचो उजवात विस्तारून मागया जेजू आतां हर एकल्यांक आपडटा काकुळदारा म्हज्या खातीर आमच्या जण एकल्या खातीर तूं खुर्सार व्हडलय आमची दूख आमची खोडसाण आमची जिणी पिड्ड्यार करता नाश करता तुवें जोड दिल्लें स्वतंत्र समाधान बगूंक आमकां सोडिना म्हणून तूं जाणा आसून खुर्सार मेलोय आनी तुवें वळवळोवन आमची दुखी गूण केली आतां जण एकल्याची दूख गूण कर सोम्या अर्गान तुका गूण कर जेजू पदवेदारा सत्यवंता ये देवा रायांच्या राया सोम्यान जेजू तुका मात साध्य आसा सर पदवेदारा काकुळदारा आमची दूख गूण कर हर एकल्याची दूख काळजांतली मतींतली आमकां कोणें दुखयलां आमकां कोणें गाय केल्यात भितर ते सगळी तूं आतां ह्या घडये गूण कर सोम्या गूण कर देवा हे काकुळदारा हे सोम्या गूण कर ह्या घडये तुज्या दुयेक तुज्या पुताक ह्या घडये आपूण गूण कर तूं काकुळदार न्ही सोम्या तुवें गूण करनातल्यार आमकां गूण करतलो कोण आसा वैजांच्या वैजा गूण करतेल्या आमची ही दूख गूण कर आम्हा समेस्तांक समाधान बरी भलायकी आनी समृद्धी संतोष सुख समृद्धी आमकां फावो कर आमेन
दिमी घालून बेसांवकणे Itia Bodha Sacramenta Sostangnaman Koruya Urvilatya Rupa Bokla Novyo Viti Adarya Salvan Mecha Astat Bishya Bavartache Mordivya Zase Bapa Tase Puta Ullasani Stutisa Podvi Mahima Sasrasa Ekastalian Persita Tu Kado Kaisha Spirita Sama Sami Namarta Amen Ratuya Yedeva Vichit Sakramentakal Jukastan Sogdastivam Kan Sudlai तुझे सडवनेसो फळ सदां आमचे ते आमी बगी सारको चुकडेच्या आनी रक्तांच्या पवित्र मिस्टरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन पावो कर सुची येता आनी रास करताय ससनाच्या ससना Amen